हे आमचे दोन स्टार गोंयचे आनी समाजाचे आज आमच्या वांगडा ना. जो एक जावन आसा बाब रणजीत सातर्डेकार एडवोकेट, जेणे हे समाजाक लागून आपले आयुष्य घालयले. तो हो भंडारी समाज ओबीसीन वचो म्हणून हायकोर्टान सुद्दां लढलो, झगडलो, पूण केन्ना तेणे आपली फी म्हणटा ती घेतली ना. आनी असले मनीस आज आमच्या ना खूब दुख्ख जाता, वायट दिसता. दुसरे आमचे बाब विश्ववाद इतले ल्हानपणान ह्या ल्हान वयात ते आमकां सोडून गेले, खूब गोष्टीचो आनी ताका फुडें काम करपाचे आशिल्ले, पूण ताका तेजे नशिबान साथ दिलो ना. आमी ताका खूब लागच्यान पळयलो. आमचे ह्या समाजाच्यो तुफळी जाल्ल्यो, दोन वेगळे वेगळे भाग जाल्ले, दोन समाज जाल्ले. तेन्ना ह्या विश्ववागान डेप्युटी स्पीकर आसतना आपल्या कॅबिनेट व्हरून आमकां सगळें एक केलें आनी सांगलें की आमी सगळे म्हणटा ते एक आसपा जाय, आमच्यान दुफळी नाका. आनी तेन्ना आमी एग्रीमेंट सुद्दां तेणें करून घेवन आमचे कडेन तो दिलो. असले जबाबदारीचो विचारवंत मनीस, अष्टपैलू मनीस आमी केन्ना आमच्या लायफान पळोवं ना. माजी मुख्यमंत्री रवी नायकान तेजी हाताळले आनी तेका काँग्रेसचो जनरल सेक्रेटरी केलो. जनरल सेक्रेटरी केले नंतर तेजे नंतर तेणें राजू कला मंदिराचो उपाध्यक्ष केलो, कला अकादमीचो अध्यक्ष केलो, ओबीसीचो चेअरमॅन केलो. ही सगळीं पदां तेका दिली, कित्याक तो एक कॅपेबल मनीस आशिल्लो आनी संस्कृतीची तेका जाण आशिल्ली. खूब तरेचे तेणी डेप्युटी स्पीकर आसतना काम केले आनी आमच्या ह्या समाजाक तो एक युवा नेता म्हणून आशिल्लो. तेजे कार्यकर्ते युवा प्रेसिडेंट जालो, खूब तरेची कामां तेणी केली. आनी ज्या वेळाचेर आमकां 27% मेळपाक जाय त्या वेळाचेर तो वावुरलो.